आमकां आनी आमच्या जाणट्या भावा भयणींक मागुया. Jesu आमच्या सोम्या सुरूय आमकां पातळ्यांक दोन्या अमृत आमच्या जिवाच्या ये जेसू आमच्या देव तोरवेगी या Shakura nasam kodis soriraka Adam even patom kere sorgicheda devandamre unke koru portumre ye बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयच्या नोवेनाचो विशय जाणट्या सवें हुस्को दाखोवन तांच्यान बोरवांचो वाडोवया. जाणी आपलो बोरवांचो खेदीन सोडूंक ना ती सुभागी. सिराकाच्या पुस्तकांतली ही वोल घेवन शपाय शमाय आनी जाणट्यां खातीर भेटयलेल्या मिसा निमतान आमच्या पाप साहेब लियो 14 आनी आपलो संदेश दिवन अशें सांगलें. आमची शपाय शमाय जावन आसात बागयोन जिविताची पयली गोवाय आनी बोरवांशाची खुणां. खऱ्यांनीच जाणटी पिरा एक बागी वेल जावं येता, जंय लांब जिविताच्या उज्यान बोरवांशाची तपासणी, आनंदाचो उगम आनी देवाचेर विस्वास थीर जावन एक संदी जावं येता. ह्या नोवेनान तांचो उगडास कोत्ताना तांच्या जिविताच्या धेण्या खातीर देवाक दिनवासुया आनी तांचें हें जाणटेपण कुरपेन बोल्लेलें दान जावंक आमचो सगल्यांचो तांकां सहकार मेळूंक देवाची कृपा आनी स्तुती ह्या मिसा बलिदानान आमकां आनी आमच्या जाणट्या भावा भयणींक मागुया. आनी अपुरबायेच्या भाव भयणीनो, आयचो विशय आमकां उगडास कोत्ता पिराय जाल्ल्याची वा आमच्या घराब्यान सोरभोंवतणीची येतल्याची जाणट्यांची आमी काळजी घेवंक जाणार ती अनुभव आसुल्ली ती तांचे असोकतायेन आमी तांकां वेळ दिवंक मोयपाशी समजीक सोशणीक जावंक आमकां पयल्ले आसात. जायते फावटी आमच्याच घराब्यांनी आसलेल्या पिराय जाल्ल्या भाव भयणांची आवय बापायची आमी दुर्लक्ष केलां गाय, तांचेर आमचें मन आमी ओडूंक ना गाय. जायते फावटी आमच्या असोकतायेक लागून आमी थोडी तांकां किकोन केल्यान एक सुरी कशी निराशी कशी दवरल्या गाय. सगल्या असोकतायची पातकांची चुकीची दूख धरून देवा लागीं भोगसणे मागुया आनी वच म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव चारून सांगता. मनान चिंतून थोडान विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भगवंत सदांच वारमरीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं
विनंती करात म्हूण परतून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. प्रार्थोया. सर पदवीदार देवा तुवें बसयल्ले सोडवंडराक बऱ्या कुरण्याच्यो दिवट्यो घेवन आमी मेळूंक वेचाक आमची काळजां सोदां जागी दवर. अशें ताच्या सांगाता सुर्गीच्या राज्यान सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जुदा आनी जेरुजल्या विशीं इजायासाक आमोजाच्या पुताक फावो जाल्लें दर्शन. ह्या फुडें सर्वेस्पराच्या मंदिराचो पर्वत सगळ्या पर्वतां वयर सरतलो आनी सगळ्या दोंगरां वयर उबारलेलो आसतलो. सगळीं राष्ट्रां ताजेशी चोडून वेतोलीं. इस्बा भायर पर्जा ताजेशी येतल्यो आनी त्यो अशें म्हणटल्यो, येयात सर्वेस्पराच्या पर्वतार चोडुया, जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरांत वचुया. तो आमकां आपल्यो वाटो शिकयतलो आनी आमी ताज्या वाटांनी चलूंक पावतल्यो. कित्याक सियोना तावन येतली सोमूर्त आनी जेरुजल्या तावन सर्वेस्पराचें उतर. राष्ट्रां वयर तो राजवट चलयतलो आनी जायत्या राष्ट्रांची नीट करतलो. हीं राष्ट्रां आपल्यो तरवारी मोडून नांगोर करतलीं आनी आपले बाले मोडून कोयत्यो करतलीं. एक राष्ट्र दुसऱ्या राष्ट्राचेर आपली तरवार उबारचें ना. ह्या फुडें झुजाची तयारी कोणूच करचो ना. देवाचें उतर हें. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब गावून जातलो. Sorvesporacia coram, Santosan vocuja. Sorvesporacia coram, Santosan vocuja. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया ही उतरां म्हज्या कानार पडटांच केदो व्हड संतोश म्हाका भोगलो. जबाब. Sorvesporacia coram, Santosan vocuja. आमी पावल्या जेरुजल्या, तुज्या दारवंट्याचेर आमची पावलां, तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब. Sorvesporacia coram, Santosan vocuja. मजबूत एकेच बांदावळीचें अशें बांदून काडलां आमचें जेरुजालें. थंयसर कुळां चोडून येयात,
सोर्वेस्पोराचीं कुळां तीं जबाब Sorvesporacia gora, Santosan pocuja. सगळींच म्हजी भाव भयण आनी इश्ट देखून अशें मागता शांती तुका सर्वेस्पोर आमचो देव हांगा तिकान करून आसा देखून तुका बरें मागता जबाब Sorvesporacia gora, Santosan pocuja. बागयोंत पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप भावा भयणीनो काळ पावलो म्हूण तुमी तर जाणोत न्हिदेंतली उठचो वगत जालो आमी सोत मानून घेतलां त्या दिसा परस आमची सुटका आतां अदीक लागीं आसा रात सरत आयली दीस लागीं पावलो देखून काळोखाच्यो कोरण्यो सांडुया आनी झुजाचीं हात्यारां घेवन उजवाड्याच्यो कोरण्यो करुया दिसा उजवाडा चलूंक जाय तशें माणसुगेन आमी जिवुया मौज नाका जोगडीं आनी नाटकायो नाकात सोमी जेजू क्रिस्तूच तुमचें आंगत्राण जावं दी कुडीक आनी तिच्या कुशयांक ह्या फुडें चीत दिवं नाकात देवाचें उतरें शुभ वर्तमानाक उबी रावया तुजी काकूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कोर सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो Tumce sove aso, मतिवा पोरमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान Mój matuka sovia. जेसून आपल्या शिसांक अशें म्हणलें नोयेच्या दिसांनी जशें जालें तशेंच मनशाच्या पुताचें येणें जातलें जसो बुट्टे आदल्या दिसांनी नोये पेट टारवान भितर सरलो तो दीस मेरेन लोक खादा पियेतालो लग्न जावन आनी लग्न करून दिवन आसलो आनी पर्याळ्यान येवन तांकां सगल्यांक बुडोवन मारी पर्यान तो कांयच नकळो जालो तशेंच मनशाच्या पुताचें येणें जातलें तेन्ना शेतांत आसलोल्या दोगां दादल्यांतल्या एकल्याक व्हरतले दुसऱ्याक सांडटले दांत्यार दोळटल्या दोगां बायलांतले एकलेक व्हरतले दुसरेक सांडटले म्हणटच तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नकळत देखून जागृत रावात हें मात जाणो जायात चोर केन्ना येतलो तो घरकार जाणो आसलो जाल्यार तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें घर फोडून नागोंक दिवचो नासलो म्हणटच तुमी तयार रावात कित्याक तुमी चिंतिनात ते घडयेर मनशाचो पूत येतलो जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे Wakarni tuka Krista. अपुरबाईच्या भाव भयणीनो आज या नोवेनाचो आमचो विशय जाणट्या सवे हुस्को दाखोवन तांचे अंत बरवासो वाडोवया अपुरबाईच्या भाव भयणीनो जाली गेल्या वर्साची खबर एका घोराब्याक हांवें भेट केल्ली
आनी वर्सान जायत घोडे तेंपान ह्या घोराब्याक भेट केले तेन्ना सोंपल्या उपरांत उगडास आयलो म्हाका तुमची आवय आसली, आवय खंय आसा अशें विचार केलो तेन्ना हो तिचो पूत मातसो नेर्वस जालो आनी म्हणूंक लागलो आवय आसतली भितर. आनी तेन्ना ल्हान भुरगें आसुल्लें तिची खबर घेवंक वेताना ते म्हणूंक लागले फादर आवय भितरल्या कुडांत आसा. ना भितर आसा. आनी जेन्ना भाऊ भयणीनो हांव ह्या कुडान भितर सरलो हांवें म्हणलें तो कूड न्हय तो गूड. कित्याक ह्या परिस्थितीन ही आवय तांची रावताली. थंयसर तें एक दिसपेस कशें वस्तू उडयल्ल्यो आसल्योत, थंयसर पाली जल्ले मेड घोयराम आसलो आनी एका कोनशाक ही तिची खाट आसुल्ली. आनी ह्याच खातीर ती परिस्थिती पळोवन भोव दूख जालें. कित्याक दुखलें हे तांचे आपुरबायचे आवयक तांचे मोगाचे आवयक तांणी ह्या कोनशाक ह्या घरांत ह्या कुडान घातिल्लो. आज भाव भयणीनो केरीत भाशेन हो नियाळ कोत्ता आसतना हांव तिचे लागीं उलोवंक बसलो तेन्ना ती म्हणूंक लागली फादर म्हाका सांडल्या सगल्यांनी. हांव निराशी जिवीत जियेतां. हांव एकसुरी म्हज्या मोगाची ह्या घरांत आसूनय तांकां म्हाका दिवंक वेळ ना. म्हाका जेवण हाडून उडयतात सुण्यांक उडयल्ल्या भशेन आनी जेवण म्हजें काम करूंक साफ करूंक एक सर्वंट आसा ती आपूण करून वेता. दुसऱ्या कडल्यान पर्यान म्हाका मोग मेळटा पूण म्हज्या मोगाच्याच आपुरबायेच्याच आमच्या घरच्या भुरग्यां कडल्यान आमकां वेळ मेळना. आनी इतलेंच न्हय तेन्ना ती म्हणूंक लागली हें ल्हान भुरगें आसा ही नात म्हजी. ती सांगतात माय सोशी वचूं नाका तिका घाय जाल्या ती बरी ना पिडेसा तुकाय घाय जातले. ती मेडी आसा तिका वास मारता तिका वचून मेळो नाका त्या कुडान वचूं नाका. एकूच मागता म्हणूंक लागली फादर माग देवान म्हजो उगडास करूंक. कित्याक हे परिस्थितीन ह्या निराशीपणान जेल्ले परस म्हाका देवान व्हेल्यार अदीक बरें जातें. थंयसर हांव सुसेगाद शांतीन आसतली. आपुरबायच्या भाव भयणीनो हें जावन आसा चित्र आमच्या घोराब्याचें. आज हें चित्र कशे भाशेन आमच्यांनी बदलूं येता. आमच्याच मोगाची भाव भयणां तांचेर आमी दुर्लक्ष घातलां गाय. आमच्याच आवय बापायक तांकां आमी सांडल्या गाय. आज विशय आमकां उगडास कोत्ता जाणट्या सगळें हुस्को दाखोवंक काळजी दाखोवंक तांच्यान भितर एक नवो बरवासो आमी उत्पन्न करूंक कशें करतले हांव. वेळ आसा आमकां वेळ ना. आमच्या आपुरबायेच्या मोगाच्या पिराय जाल्ल्या जाणट्या जाणार आमच्या भाव भयणांक तांकां वेळ दिवंक. आपुरबायच्या भाव भयणीनो ही परिस्थिती जायते आमच्या घराब्यांनी आज करीत भाशेन नियाळ कोत्ता आसतना देवाचें उतर आमकां सांगता. पयलें वाचप आमकां म्हणटा कितें म्हणटा ह्या प्रवाद्याच्या वाचपान आमी पयल्या आदवेंताच्या आयतारान आसा आदवेंतान आमी भितर सोदता. हें वाचप आमकां सांगता कितें सांगता सगल्याची नीत जातली राष्ट्राची नीत जातली. सोडवंडार येतलो तेन्ना सगळें नवेपण जातलें. ते तोरसादी सुर्यो मोडटलेत आनी कोयते उजाराक जाय तसल्यो वस्तू करतले. म्हणजे एके भाशेन शांतीचें जिवीत भितर सोदतलें नीत आसतलें समाधान समजिकाय सोशणिकाय मोग हो मोयपास भाव भयणीनो आमच्या जाणट्यांक पिरायेच्या भाव भयणांक आमी दिवंक गरज. आनी ह्याच खातीर हो विशय आज आमकां उगडास कोत्ता. निराशी जाल्ल्यांक एकसुरी सांडलेल्यांक पोरो घातलेल्यांक आज आमच्याच घराब्यांनी आमी वचूंक आसा. कित्याक आमी पयस वेची गरज ना. तांकां जर सांडल्या तांकां पयस आयल्या जाल्यार ह्या वयचें जिवीत जावन आसा. जायत्या जाणांचें जिवीत आज घराब्यांत पिराय जावन भाव भयणीनो ही वसकताय तांचेर आयल्या. तांचे हात कामता जायत तांची दोंपरां घोट ना जायत. तांकां बरोवंक पडटा तांकां लावंक पडटा तांचो परामर्श करूंक पडटा. हें सगलें एक सॅक्रिफीस एक बरवासो आमी तांकां दितले. आपुरबायच्या भाव भयणीनो ही वसकताय सगल्यांचेर आमचेर एक दीस येतलीच. जाणटेपण पिराय कोणाच आमकां चुकची ना आनी ह्याच खातीर आमी विसरूंक फावना. ह्याच खातीर ह्या घोराब्यान ह्या ल्हान भुरग्याक देख दिताले आवय बापूय ताची तिचे सवय वचूं नाकात. तिका वास मारता तिका हात लाय नाकात. तिका पिडा जाल्या घाय जाल्या तुकाय जातलें. फाल्यां हेंच भुरगें हीच देख आवय बापाय सशी करतलें.
भाऊ भयणीनो, हें काय आमचें चित्र आमच्या घराब्याचें आज नवो बरवास आमकां दिता. दुसरें वाचप, अपुरबाईच्या भाऊ भयणीनो, ह्या दुसऱ्या वाचपान कितें संदेश आसा? सोडमोंडार येतलो तेन्ना वो आमी तयार जावता जाल्यार आमकां उगडास केला, आमचे दोळे उक्ते दवरुया, आमी जागी जावंक आमकां उलो केला. कित्याक आमी आमच्यो काळोखाच्यो कोरण्यो आहा त्यो सोडून उजवाडाची भुरगीं आमी जावंक आमकां एक उदाहरण दिल्लें आसा दुसऱ्या वाचपान. आनी अपुरबाईच्या भाऊ भयणीनो, आमी हें हो नियाळ कोत्ता आसतना आनीक उदाहरण, एक बापूय आपल्या आवयक सांगतालो, माय आमी तुका बऱ्या जाग्यार व्हरून दवरता, थंयसर तुका कांयच धास्ती काडपाची गरज ना, तुका खाण जेवण वेळार मेळटलें, तुका आमी जाय तितलें धाडटले, हांव तुका आमी फोन करतले, आमी पयस हायूके भायर आसता पूण सगलें आमी तुमकां दितले हांव. आनी त्या घरान वता आसतना ती माय रडून म्हणटा, बाबा हें सगलें म्हाका नाका, म्हाका तुमी जाय, म्हजे बरोबर म्हज्या दोळ्या मुखार आसलोली हो मोग म्हाका जावो, म्हज्या नात्रा पुंटुरा तांच्या भुरग्यां बरोबर खेळूंक म्हाका जाय, तांकां तुमचो मोयपास मोग म्हाका जाय, ह्यो वस्तू म्हाका नाकात, दुडू म्हाका नाकात. आज भाऊ भयणीनो, आमकां दिवंक वेळ ना गाय तांकां. आज करीत भाशेन हो विशय आमचें मन ताचेर ओडटा. आनी भाऊ भयणीनो, हांव पातकी म्हणटा आसतना जायते बावडी उतरां आमी परत परत म्हणल्या, वायट आदारून बरें सोडून. जायते फावटी आमी चिंता जें कितें वायट केलां तेंच आमचें पातक गाय, जें कितें बरें म्हज्यान करूं येतलें आयच्या दिसा, दुसऱ्या सवें, म्हज्या पिरायेच्या भाव भयणां सवें, म्हज्या आवय बापाय सवें, गोरशे वता सवें, जें करिनासतना हांव दोत्ता तेंय पातक म्हूण आमकां उगडास करुया. आनी ह्याच खातीर जेजू बरें उदाहरण घालून सांगता. एक ग्रेस मनीस आसलो, एक लाजरस आसलो भिकारी. ग्रेस मनीस खावन पिवन नाजूक आंगोसरां न्हेसून मेलो. सगल्यांक आमकां झोट्टी आसा. हें आज करीत भाशेन जेजू सांगूंक सोदता, नीत आसतली आमी दुसऱ्या सवें कोत्ता तेंच आमकां मेवतलें. लाजरस ह्या ग्रेस मनशाच्या दारार आसलो पूण ताणें ग्रेस मनशान ताची पर्वा करूंक ना. कितें व्हरतलें त्या ग्रेस मनशाचें पातक? ताणें ताका दुखोवंक ना. पूण जें कितें बरें करूं येतालें तें ताणें करूंक ना. बुकेक थानेक ताका दिवं येतालें तें दिवंक ना. आमच्या घरजेवंत भाव भयणांक, पिराय जाल्ल्यांक, आमच्याच आवय बापायक, शेपाय शेमायक जेन्ना आमी बरे भाशेन त्रादमेन दिता तेन्ना एक बरी कोरणी आमी करता, बरें कोत्ता आनी बऱ्याचो इनाम आमी घेतले. आपुरबाईच्या भाव भयणीनो, आयचें शुभ वर्तमान आमकां उगडास कोत्ता. सोडवंडार केन्ना येतलो? आमी नकळो चोरा भाशेन येतलो गाय? जागृत आमी रावूंक, तयार आमी आसूंक. आनी कशे भाशेन जागृताय आनी तयार आमी बरें करून जिवंक, आनी ह्या बरें केल्ल्याचो इनाम आमकां मेळटलोच, दुबाव ना. आपुरबाईच्या भाव भयणीनो, सोर शेवटी ही पिराय आमचेर सगल्यांचेरच येतली. आनी ह्याच खातीर तयारेन आमी रावून जें कितें आमी करता तेंच आमी घेता, जें कितें आमी वोमता तेंच आमी लुवता, ज्या मापान आमी दुसऱ्यांक दिता तेंच आमी परत घेता. आज भुरग्यांक आपल्या आवय बापायक दिवंक वेळ ना, पूण जेन्ना आवय बापूय सोरता तेन्ना तांच्या मोड्यार, तांच्या फोंडार येवन आमी दुखांच्यो झोरी करता. तीच दूख तर जिवी आसतना दाखयली जाल्यार बरें जातें. तांकां एक इनाम कसो. आज आवय बापूय मेल्या उपरांत तांची भावणां, तांची भुरगीं मिसां दिवंक भोंवतात. जिवी आसतना एक मीस दिल्लें तांचे भलायकेक बरें जावपाचें आनी बरें तें करूं येता. जिवी आसतना मेल्या उपरांत तांचे फोंड फुलांनी नेटयता आमी. जिवी आसतना एकूच फूल दिल्यार तांकां पुरो आसलें, तांकां मोग मोयपास दाखोवंक आनी तांकां वेंगेन धरूंक. आज कितें उदाहरण हें सगलें हो नियाळ कोत्ता आसतना एकूच भगवंत फ्रांसीस शावेरान चिंतलें, ओत्मीक जिवितान हांवें जिवोवचो वो कुडीच्या कोसपायांनी हांव जिवोवचो? कुडीच्यो कोसपायो सोडून दिता. हीं उतरां तशें मनान सादता ती. कित्याक उबारता फ्रांसीस? आख्खो संवसार तुवें जोडलो जाल्यार पूण तुजो आत्मो विबाडीत जाल्यार कुडीच्यो कोसपायो सोडून दिता, ओत्म्याचें जिवीत वेंगयता, जायते ओत्मे साल्वार कोत्ता, गरजेवंतांक पावता, दुबळ्यांचो हुस्को दवरता आनी वसोक जाल्ल्यांची काळजी घेता. हेंच करूंक म्हाका आनी तुका देवान आज नवो दीस दिला. घरांत वचुया, घोराब्यांत वचुया, सोरभोंवतणी आनी अविशय जिवंक वावरुया. नवेनाच्या दिसांनी, परबेच्या दिसांनी हेंच आमकां देवाचें उतर पावतलें. हें उतर आमच्या जिवितांतल्यान, म्हज्या आनी तुज्या जिवितांतल्यान जाणट्यांक नवो बरवासो, काळजी, समजिकाय, सोंसणीकाय, मोग मोयपास दिवंक ह्या मिसान कृपा मागुया.
उबी रावन आमचो बोवाट सुबेमासार उच्चारुया. सतमंता देवा सोरपोतवेदार बापाक स्वर्गांनी तुमच्या रोजनारा आनी जेसू क्रिस्तांत शेकल्यास पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं घोरपी समलो आनी कुवार मरयेंतान जल्मलो. पोंसप्ल्या काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदीं देंवलो. तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गांत चडलो. सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय ताण जिव्यान मेल्ल्यांची मुत्सुबी करूंक येतलो. सतमंत पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकांचें भोगसणें कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आमकां जायत्यो गरजो आसात. ह्या वेळार आमच्यो पवित्र सभेच्यो गरजो वरचभर विस्वासान भावार्थान देवा मुखार घालुया. आदलो पाप साहेब फ्रांसीस अशें म्हणटालो, जंय जाणट्यांक मान रेस्पेद ना थंय तरणाट्यांक फुडार ना. खऱ्यांनीच आमच्या भुरग्यांचे आकारणेन तांचें खूब योगदान आसा. जायतीं तत्वां मोल्ल्यां तांचे उदेशी आमच्या भुरग्यांचे जिणेंत रिकतात. देवान तांकां आपल्या बेसावांनी भरूंक तांचेर बोल घटाय मागुया. जेजूच्या देवान बापा हे मागणें करता तुका. जाणटी पिराय म्हणल्यार सांडलोले तरणाटेपण न्हय, पूण संदी आनी शक्ती दितली जिविताची नवी माची अशें बेटी फ्रिडन नांवाची एक फांकी बरोवपीन म्हणटा. आमच्या जाणट्यांनी आपल्या हे परिस्थितीची ही समजणी घेवन आपले दीस देवाचेर पातयेवन जियोंक तांकां बोल करपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. जाणटे पिरायेर पावता तेन्ना तुका एक थावें जाता. देवान तुका 2 हात दिल्यात, एक तुजी सेवा करूंक आनी दुसऱ्या हातान दुसऱ्यांची सेवा करूंक अशें ऑड्रे हेपबर्न म्हणटा. जाणट्याचे घरांनी सेवा करतल्यांनी तशेंच आमी ही चिंतना मनान धरून जाणट्याचे मोगान सेवा करूंक देवान बोल करपा दिवचें म्हण मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. तुज्यान चलोवंक नजो आसले तेन्ना ताणें तुजो हात धरलो आनी चलोवन व्हेलें. आतां तांचो हात धरून तांकां चलोवंक तुजी गरज आसा अशें भावना गौतम म्हणटा. उपकारी काळीज आपणावून आमच्या जाणट्याची काळजी घेवन तांचे हे पिरायेर आमच्यान घडटा ती कुशालकाय तांकां दिवंक देवाची कृपा बोळ आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. सुर्गीच्या बोदयाळ बापा ही खास आमची मागणी आमचे बरोबर तुका आमी उबारल्यान ती आमकां विस्वासान केल्यान ती फावो कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Sorvespora manun geam chidana, manun geam chidana. Sorvespora manun geam chidana, manun geam chidana. Tura mi otmo tuka vidam bapa, tura mi otmo tuka vidam bapa. Sorvespora manun geam chidana, manun geam chidana. Sorvespora manun geam chidana, manun geam chidana. Tuż amcia otmia rozmorculoj bapa, tuż amcia otmia rozmorculoj bapa. Sorvespora manun geam chidana, manun geam chidana. Sorvespora manun geam chidana, manun geam chidana.
म्हज्या भाऊ भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके भुवी सुवीच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सुर्गीच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओंपून दिता. ती तूं दोयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशेंच तांचेच वरवीं शासनाची सोडवण सोडूंक आमी पाव अशें कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारांनी शासनाचे देवा, सर्वकाळे आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुरविल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी शासनीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेता तें तुवें बासायलोलें देणें बरवाशान तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सुर्गीच्या सर्व दलबारां सांगाती तुजें मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 dolbaranco सर्वेस्पर तूं. सुर्गानी संसार होला तुझ्या वैभवान. ओ स्वर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. ओ स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी शासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें भोगसणी मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बवडताचो गोटपोर गोठुया. सोम्या जेजू आमी भोवंडोक खाता. आनी एकाशीतले पियेता. तितले फावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर. आनी लियो आमच्या भाग्यवान बापा, फिलिप नेरी फेराव आनी सिमी आमच्या गोवणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान फडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर.
तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मरी देवाची माई सांगाती तुज्या पोती भाग्योन जुसे, भाग्योन धोर्मता, भाग्योन फ्रांसीस शावेर आनी सरकाणी तुका मानुल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां सगल्यांक एक दीस वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवीदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमच्या पिरायेच्या भाव भयणां सवे जाणटे सवे मोयपाशी मोगाची आमी जावंक सोशणीक समजीक जावंक हीच कृपा जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान बरोसभर मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदारकाक लुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आघातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरनतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सुजियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ताची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आबुरबाईच्या भाव भयणीनो, ही देवाची शिडी हो तो जेजू दुसऱ्या सवें बरें करूंक आमकां आपयता आनी बऱ्या जिविताचो इनाम जोडूंक सरकार आमकां आपयल्या ती सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना म्हणजे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्यां घेवंक दोनूय बाजूंनी फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of members of other religion at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the side of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलिक धर्मामध्ये जाणी बावतिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे. जिन्होंने कातोलिक कलीसिया में बावतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए.
vor. Kushalmanam kalsa mukti Kurya posvor Kurya cevor. E tu Jesu obce moder Zara uto žive Samoli dan din basnice Okmiam ce vor torna ice Egon tu ce am ce orpor Papat pavoiam și pusor Kushalmanan kalsa mukti Goria posvor Goria cevor. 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 E tu baba, e tu boini Jesu bagra corbedoni Baba perak somopile Živica ta pomorače Lukac petoj sogljak kalca Isti pozornak mjasota Kushalmanan kalsa mukti Goria posvor Goria cevor. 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 E tu baba, e tu boini Jesu bagra bosjami Tanin bosjaka ce utra Uken tanin kuri rokta Ea bosja treba ceuna Kalsa fingum deva pelea Kushalmanan kalsa mukti Goria posvor Goria cevor. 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 E tu Jesu obce moder Sam cauto žive Samoli dan din basnice Okmiam ce vor
एकठांयचे एकूण तुझे आमचे अर्पण बापा पावोय आमची बसो कुशल मनान कालसा भक्ती Korea posor Korea Jebon Kushal Mona Kalsa Bhakti Korea posor Korea Jebon आमचे दोळे धांपूया आनी ओगेपण सांबाळुया काळजांत शिवलेल्या जेजूचें आसणें अणभवुया आनी ताका दिनवासुया प्रार्थुया देव आमच्या बापा सासणाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारान होतीर वस्तू मोदें आमी जियेतना सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोखतल्या देण्यांक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय हो तुज्या जेवणाचो फळ आमकां सगल्यांक मेळो म्हूण आमी मागता तुज्या प्रितीवंत पुता जेसूचे नांवे सगळे आमी बसूया आयची मिसाची भेट समरुमतल्या फादर फ्रांस्किनो गोम्स हाका आमचे किरीत दिनवास तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्यांक आमचे दिनवास आयज सान फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 7वो दीस दिसपट्ट्या मिसाचो वेळ हे पुरी 7:15 8:30 9:10 11 3:30 5 6:15 इंग्लीश भाशेन कुमसाराक तुमच्यान बाजिलिकाच्या साक्रिस्तींत सकाळचे 5:30 ते 11:30 आनी सांजेच्या 3 ते 5:30 पर्यंत वचूंक येता तशेंच म्हज्या दावे वाटेन भायल्यान कावन्सिलींग हाची वेवस्था केलेली आसा कोणाक वचूंक जाय जाल्यार वचूंक जाता सकाळचें सकाळचें 8:30 ते 12:30 आनी सांजेचें 3:30 तशेंच 5:30 पर्यंत तुमकां वचूंक मेवतलें दर सकाळीं 5 ते सांजे 6 पर्यंत बाजिलिकेंत पवित्र संस्काराची भोजवण जाता थंय जेजू सांगाता वेळ सारूंक तुमच्यांनी जाता व्हीलचेराची सुविधा फकत दोतोराची सर्टिफिकेटी वांगडाकूय तुमकां मेवतली आयज ही किरीत मिसां आसतलीं 9:15 कॅनन मीस आसतलें 11 तमील भाशेन मीस आसतलें 12:15 मलयालम भाशेन मीस आसतलें 2 हिंदी भाशेन मीस आसतलें 5 दिव्यांग पर्सन्स विथ डिसेबिलिटी बाबा भयणाक मीस आसतलें डिसेंबराचे 2 तारीख केरीत मिसां हे भाशेन 11 पुर्तुगेज भाशेन मीस आसतलें 12:15 यात्रेकारांचें मीस आसतलें 3:30 वाजता धार्मीक आनी म्हत्वाची भयणांक केरीत मीस आसतलें 5 वाजता पिलार संस्था मीस भेटयतली डिसेंबराचे 2 तारीख सांजेच्या वेळार कुमसारां आसची नात फेस्ताच्या दिसाक मिसांचो वेळ हे पुरी सकाळीं 4:45 5 6 7:15 8:30 10:30 पुर्बेचें मीस 12:15 3:30 5 6:15 इंग्लीश भाशेन
फेस्ताच्या दिसा कुमसारां आसची नात, तशेंच पवित्र संस्काराची बोजवण आसची ना. फेस्ताच्या दिसाक व्हीलचेराची सुविधा आसची ना. डिसेंबराचे 4 तारीख मिसां हे पोरी, सकाळची 6, 7 आनी 8 इंग्लीश भाशेन. चुतराय दवरची आयज तशेंच 2 तारीख तशेंच फेस्ताच्या दिसाक तुमचेर हात दवरूंक आनी मागणी करूंक कांय कारणाक लागून देयाक आसचे नात. ह्या मिसा भेटेंत भोगतीन तुमी भाग घेतल्या खातीर आनी तशेंच हें वातावरण पवित्र करून तुमी वावल्यान देखून सगल्यांक तुमकां आमचे किरीत दिनवास. फाल्यांच्या दिसाक किरीत भाशेन सृश्टी पासत आमी मागतल्या. सगळे आमी उबे रावया. आमचे किरीत दिनवास ह्या बाजिलिकेच्या रेतोराक फादर पत्रिसियो हे मिसाचें बलिदान समर्पणाक म्हाका संदी दिल्या. देवाचो शुभ आशिर्वाद तुमचेर मागता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचेही सवे आसूं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. पिरायेच्या जाणट्या भाव भयणां सवे बरवासो जावंक क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सान फ्रांसीक शावेराक मागणें सगळीं बरोबर आमी म्हणुया. सान फ्रांसीक शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर पुरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव चोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी वड लेगून कुसूम दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचे पासत तुजी विनोती मागता. जोणेकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे अंतरेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोदीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सगळ्या पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबे बापाक वाकाणटा. आमेन. San Francisco Xaviera, tuji guru goya shara, tu Jesus ya soy nika, sola soy divot por maca, tu Jesus ya soy nika, sola soy divot por maca. San Francisco Xaviera, tuji guru goya shara, tu Jesus ya soy nika, sola soy divot por maca. Tu Jesus ya soy nika, sola soy divot por maca. फुलां भेटोवंक वो फुलां दिवंक पयशे दिवंक सोदता जाल्यार बाजिलिकाच्या लिटर्जी डेस्कार वो कंट्रोल रुमान तुमी दिवंक जाता. तुमच्या खाशा वस्तूचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकाच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वो बाजिलिकाच्या कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें. कसलीय दुबावी वस्त तुमी पळयशात जाल्यार रोखडेंच पुलिसांक तुमी कळोवचें. डिसेंबराचे 2 तारखेर सेक कॅथेड्रलाचो यूथ तियात्र घडोवन हाडटा. ताचो बनवणार आनी डिरेक्टर जावन आसा मिस्टर लॉरी ट्रवासो.
हो तियात्र जातलो से कॅथेड्रलाचे स्टेजीर सांजेच्या 7:30 वाजतांक आनी ह्या तियात्राचें नांव जावन आसा ह्या तियात्राक नांव दी.
Test one, test, Check, test, test. test. Test, test, Check, test. Test. Test one. Test. Test one. Check. test one, test. Test.
Check. Check test. Check 1. Check test. Check. Check test. Check. Check test. Check. Check test. Check. Check test. Surgani sosar vola tucia voivovan ut surgi tu casoi soi sorve sporace navi eta takazoi ut surgi tu casoi soi. Check test. Check. Check test. Check test.